तो आसा इज रिलेटींग टू स्मार्ट सिटीचो एक प्रोजेक्ट दॅट इज गोवा इंटेलिजंट सिटी मॅनेजमेंट सिस्टम प्रोजेक्ट. ह्या प्रोजेक्टा अंडर स्मार्ट सिटीन जवळ जवळ 4.5 कोटीचो 180 कोटीचो हो प्रोजेक्ट. तातूंत 450 कॅमेराज पणजे भरान ते बसोवंक सोदताले. वेर बाय टोटल सर्वेलन्स सिस्टम, डेटाबेस कलेक्शन, पार्किंग सेन्सिटीव झोन्स आनी कितें ट्रॅफिक मॅनेजमेंट बाकीच्यो आनी वेरियस अदर सिस्टम्साचे अंडर तो हो प्रोजेक्ट तांच्यांनी घाल्लो. आतां 26 मे 2018 ह्या दिसा बाब सिद्धार्थ कुंकळकारान एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्लें आनी ह्या प्रेस कॉन्फरन्सान ताणें सांगिल्लें की द टोटल कॉस्ट ऑफ दिस प्रोजेक्ट will be 180 crores and there will be installation of round about 450 cameras around the Panji city. तो तेन्ना 26 मे 2018 हो टेंडर फायनलायज जावंक नाशिल्लो. जवळ जवळ चार जाणांक तांच्यांनी शॉर्टलिस्ट केल्ले. तातूंत एक आशिल्लो L&T, एक आशिल्लो BSNL, हनीवेल म्हणून एक आशिल्ली आनी एक खंयची फर्म आशिल्ली. टोटल 4. जवळ जवळ जून म्हयन्यान हो टेंडर L&Tक तांच्यांनी अलॉट केला आनी 26 मेक जे स्टेटमेंट केला सिद्धार्थ कुंकळकारान की हो टेंडर दिल्या बरोबर 6 म्हयन्या भितर हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जातलो म्हणून. टेंडर दिला तांच्यांनी जून म्हयन्यान. ताज्या उपरांत 2/7/2018 हांच्यांनी L&Tक 21 कोटी 21 crores 41 lakhs 82,920 हो अमाउंट तांच्यांनी L&Tक डिसबर्स केला ह्या दिसा 2 तारखेक जुलयाच्या. आता जेन्ना टेंडर जुनान अलॉट जाला आनी 6 म्हयन्या भितर काम करूंक जाय आशिल्लें म्हणून हो अमाउंट रिलीज केल्लो. आयज आमी आसा एप्रील म्हयन्यान. आमकां पणजे शहरान ह्या टेंडर डॉक्युमेंटा प्रमाणे एक कॅमेरा बसयल्लो दिश्टी पडना. पयलीं म्हणटा ते स्मार्ट सिटीच्या जे तांची ती लिमिटेड हें आसा कॉर्पोरेशन, ताणें कोणाकूच विचारलेलें ना की हें काम हाका L&Tक विचारलेलें ना हें काम कित्याक कंप्लीट जावंक ना म्हणून. तांच्यांनी L&Tक पयशे फारीक केल्या आनी ताज्या उपरांत ताजी वासपूस सुद्दां केल्ली ना. ह्या माध्यमांतल्यान हांव परतें सिद्धार्थ कुंकळकाराक विचारूंक सोदतां, तुवें ह्या प्रोजेक्टा बद्दल कितें इन्क्वायरी केल्या ती? हे 21 कोटी तुमी काडून दिले तांकां L&Tक आनी तुमी विसरले. दुसरी गोश्ट, हे 180 कोटीचो हो जो प्रोजेक्ट आसा तातूंत 450 कॅमेरा बसोवपाचें तांच्यांनी ठरयलां. कॅल्क्युलेशन करून जर पळयलें जाल्यार एक कॅमेरा 4 लाखाचो पडटा. सरप्रायझींग कितें आसा ह्यातून गोश्टीन की ज्या कंपनीन गोंयान हें पणजेन काम करपाक घेतलां त्याच कंपनीन बॉम्बे काम करूंक घेतलें हें. आनी ताणें जवळ जवळ 10,342 कॅमेराज बसयल्या फॉर 1,272 crores म्हणजे 1200 कोटी सुमार. ताणें 10,340 कॅमेरा सुमार बसयल्या. ते जर कॅल्क्युलेशन जर काडून जर तुमी पळयत जाल्यार तो एक कॅमेराचें इन्स्टॉलेशन जवळ जवळ 10,000 पडटा. तीच कंपनी हांगा एक कॅमेरा बसयता 4 लाखाचो. तशीच त्याच L&Tन आनी एक हांगा पुण्या बसयल्या कॅमेरा 10,000 कॅमेरा बसयल्या. थंय ताजो कॉस्ट 1100 कोटीच आसा. सो 10,000 पेक्षा कमी एक कॅमेरा पडटा. गोंयान येतकूच तो कॅमेरा 4 लाखाचो जाता. सो गोंयान, पुण्यान आनी बॉम्बेन, आय मीन बॉम्बेन आनी पुण्यान गोंय सोडून एकूच फरक आसा की बॉम्बे आनी पुण्या सिद्धार्थ ना, हांगा सिद्धार्थ आसा आनी ताज्या खातीर तो 4 लाखाचो कॅमेरा जाता हांगा. हाजेर आमी डिमांड करता परते की व्हाईट पेपर तुम्ही काढचो
ह्या प्रोजेक्टांचेर सगळे स्मार्ट सिटीच्या हाजेर तुमी वी डिमांड अ व्हाईट पेपर फ्रॉम इमॅजीन पणजी स्मार्ट सिटी कॉर्पोरेशन. इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हे पयशे कशे वापरपा लागल्या. आनीक इन्स्टन्स आसा जे कॉम्प्रिहेन्सिव्ह मोबिलिटी प्लॅना खातीर तांच्यांनी 28 लाख फक्त प्रोजेक्ट रिपोर्टाक मोडला. प्रोजेक्ट रिपोर्ट करत आसा, प्रोजेक्ट रिपोर्टाकूच तांच्यांनी जवळ जवळ 5 ते 6 कोटी म्हणल्या, पूण पणजेन एक सुद्दां सुदारणा दिश्टी पडना आयज. गेल्या 2 वर्सांक हे प्रोजेक्ट रिपोर्ट करत करत गेल्या, पणजे थंय वर्स्टांतल्यान वर्स्ट सिच्युएशनाचेर पावल्या. रायबंद्रा आतां तांच्यांनी अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम सुरू केलां. तुमी वचून पळयात रायबंद्राची रस्त्यांची परिस्थिती कितें करून उडयल्या ती. हांच्यांनी हे अंडरग्रावंड केबलिंगाचें जे काम घेतिल्लें ताचें इनॉग्रेशनाचो फावंडेशन स्टोन बाब निलेश काब्राल, बाब सिद्धार्थ कुंकळकारान जवळ जवळ 4 जानेवारीक घाल्लो. जाल्यार आतां एप्रिलान हांकां काम करपाचें कसलें सुचलें, फक्त इलेक्शन आयलां म्हणून. एक जेन्ना फावंडेशन स्टोन घाल्लो म्हणजे तेन्ना हांचो टेंडर बीन कांयच रेडी नाशिल्लो. बेटर ड्रामा करपा खातीर तेन्ना फावंडेशन स्टोन घाल्लो. आनी आतां हे प्रेझेंटली काम चालू आसा थंय. वेन मॉन्सून्स आर एप्रोचिंग, वी ऑल्सो डिमांड की कमिशनरान CCPच्या हू इज टर्निंग व्हेरी ब्लायंड आय टू द एंटायर सिनारियो, हाणें मातशें स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें. रिइन्स्टेटमेंट ऑफ रोड्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. नाल्यार मॉन्सुनान रायबंद्रा अटर मॅस जावपाचें आसा. ऑलरेडी थंय एक्सिडेंट जावपाक सुरू जाल्ले आसा. आनी ताज्या खातीर आमी डिमांड करता की बाबा CCP ऑथॉरिटी हॅज टू ओपन हीज आयज and take necessary action in this regard. Thank you. On all the dealings of the smart city, we are asking for a vigilance inquiry also, and we will move to the Lok Ayukta also. जाल्लो कितें आसा प्रश्न, स्मार्ट सिटी हांच्यांनी ऑटोनॉमस बॉडी कशी करून उडयल्या आनी जाय तशें करता कामां. पयशाचो हिशोब ना, कांय ना, कांय ना. See, I am demanding. Yesterday, Mr. Naren Savaikar clarified on behalf of Siddharth and also on behalf of the smart city. Whoever wants to clarify, let them clarify. Let them give clear figures as regards to these entire issues. That how a camera which is costing 10,000 in Mumbai by the same company comes to around 4 lakhs in Goa. They have to clarify on this. Tomorrow they will come up with a story की 3 लाखाचेच आसतले म्हणून आनी 3 कोटीचे 4 कोटीचेच कॅमेराचें काम. फूल प्रोजेक्ट रिपोर्ट सेम आसा. इनफॅक्ट सरप्रायझींग आनी एक गोश्ट आसा की हो एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट तांच्यांनी ह्या टेंडर डॉक्युमेंटाक लायिल्लें आसा. L&Tन जें काम केलां तें आमचे कडेन टोटल प्रोजेक्ट रिपोर्टाचो हें आसा जी तांच्यांनी काम केलां बॉम्बे आनी पुण्यात. तो एक्सपिरियन्स हांगा लायला तांच्यांनी L&Tन. कॉस्टिंग इज डिफरंट फ्रॉम हियर. टेंडर अलॉट जावना जाल्यार ताणें 21 कोटी 21 crores 41 lakhs 82,920 rupees फारीक केल्या L&Tक. This is a RTI information obtained from the smart city. If tender is not allotted, then let them tell why they have made this payment.